Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. सगळी कशें आहे? सगळं मत तुम सगळी बरे आहे म्हणून आनी हांव ह्या बरो. आनी आतां भितर टायम जाले 11:30. आतां मोटोल्या सदां ब्लॉग लेट स्टार्ट करता. एक्चुअली हांव उठोत 11 11 बी उठोत आसा, तेका लागून मागीर ब्लॉग स्टार्ट करपाक लेट जाता म्हाका. आनी आतां हांव वयता मातशें आमगेली ती म्हगे म्हळ्यार ती मातशें कार धुवपा जाय म्हाका. आनी मातशें तशी मातशें मागीर ते सायड वचून येतलो मागीर चोया. आनी खंयच्या वचपा तें पळय. सद्या वयता कार वॉश करपाक, कित्याक ती हांवें पयर थिंग गेलो थंय शुटा गेलो थंय आख्खी भितर रेंव जायना. सो ती म्हाका मातशें क्लीन करपा जाय आनी पोंदाकूय मातशें उदक मारपा जाय, तेका लागून. सो आतां वयता पयलीं कार वॉश करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. कार वॉश करता आसता बेटा समतो. आतां ते गाडी धुवपाक पावलो आनी ते मुगे गाड्याक काडटा येवच धुवपाक. आतां ते मुगेली वयर काण धुयताय, सद्या धुवपा लागले. पयलीं ती पोंदा धुयताय ते मागीर उंच धुयता. आनी आतां हांव आहा तो ते मायणा, ते मायण चोडवाचे रे आहा थंय, ते मायण मुखार ते सोसड्यार वयताय ते चोडवाचे लेफ्टान आहा थंय, थिंगा आहा ते हो वयर टॉप. आनी ते मरे बस आसा थंय थंय थिंगा आहा अपोजीट ऑटो वॉश. आतां एक मुगेलो दुसरो मेंबर, हे मेंबरा तुमकां केन्ना मेळोना हांवें, तो फकत भायर आसतालो हेडो भोंवता तो. हो मुगेलो जॅक, जॅक the Shetty. नरे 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 Jack the Shetty, Jack the Shetty. सद्याम शेट्टी तेगेले. आनी एक्चुअली हो पशन तो नरे फकत ना नाशिल्लो तो नाशीक म्हळ्यार कट केला तेगेलो थंय बसोना थिंगाच मार्केटांत. आनी आतां आमी गेले सुकताले भात आनी सुकल कितें तें सुकल मस्त. आतां सगळें करूं जाय एकटें. आयलाय भाता कडेन जाल मस्त एक चड ती आमगेली ना. आतां व्हरपा तें हांव खाल व्हरपाक तें व्हरपा जाय घरा भितर. तूं येनाका तें खरें सांग. तोडिता गायल्या म्हज्या रोड म्हणून चड ती. सो आतां फायनल ते जालें एकठांय करून आनी एकठांय करपाक लागलो एटलिस्ट हद्दर. हे बाबा येयले उदक पिया. आनी मुगे हालत इतय काबार वताचे ते आनी ते गोशीचे आनी नाक जाता चोया. आनी ते मानी आनी करोन अशें मागीर घरा भितर व्हरपा जाय. तकलेचे मानावचें हांगा थंय आख्खें दवरपा तें. आतां वयता पयलो हात पांय धुयता आनी रावता मागीर आख्खें दवरपा ती सांगतली. तापिता गे. सो ते आतां हांव येयलो आहाय शेतां. आतां बायक घेवन येता आख्खें शेत. आनी आमगे थंय हें एक शेत, हे थिंग एक आहा, थिंग एक आहा आनी हे थिंग एक आहा. आतां सद्या आमगे ते 2-3 न्ही पाड आसलो आमगे फाटीं रोवूं तोरयो कितें पिळार जालो म्हूण. सो आतां ते आतां रोवपा जायना, आतां कितें म्हणटा खबर ना म्हाका, आयंगण कितें तें. आं आं ही म्हाका थिंगा रावन उलयता. आमगे ही सकयल आतां मशीन मारपा येयलो आमगे शेतां. तो चड व्हड जालो आहलो लाको तेका लागून ते न्ही ते मागीर त्रास जाता रोयता आसतना. सो तेका लागून ती मशीन मारपा मनीस येयलो आहलोलो. सो ते थिंगा आनी एक शेत आहा, थिंगा आनी एक शेत आहा, ते थिंगा दाखोवपा वयता तेका. आनी तें एक शेत माल तेणें आमगेलें तें हिंगा आतां हें मारता तो आनी मागीर हाल कडेन तें मारतलो. आज कडेन जावपा ना कित्याक टायम जालो ऑलरेडी, आतां 4 जावपा येयली ऑलरेडी तेका लागून. आनी आम त्या बातोर काणी शेतां तेका तें चोवपा येयलोली, तेगे कितू जालां कितें तें चोवपा आनी तेका कितें च्याय दिवपा जाय आसलो न्ही. सो तेका लागून आमी शेतां येयलो आतां तें बातोर काडलां आनी तेका कितें च्याय घेवन गेले. मागीर आतां तेका तें शेत दाखोवपा वयता, तेका दयन मात तें मारल्या म्हूण. आनी आमी तेजो नेवलो तो गायलो थंय, तो फकत तें एकूच शेत आमगेलें थिंगा आसलोलें तें मुटून रोपलो न्ही तें हें केलोलें. सो तेका टेंशन ना, हें रोवूं ना आमी फाटीं सोरया लागून. सो तेका लागून हें मातशें राफ येसो आहा, सो तेका लागून तें हें करूंक पडटा आमकां. आतां ती तेका दाखोवपाक गेलें येयलें म्हणटकीर हांव वयता मागीर घरा. तें आतां येयलो शेतां बी आतां न्हांवन बी आहा, आतां बसून आहलोलो न्हांवन बी. आनी टायम जाली 10 जावपा येयली आनी फुडें शेतां येयलो. आनी मागीर आमगेलें आनी भात उकडपा आहा. सो तेका लागून तें पयलें भाण भरलें, उदक घायलें, पोटली भात भायर हाडून दवरलें आनी मागीर थिंगा फळार भात आहलो चोय तें हाडून घरां घायलें. आनी आतां थिंगा आयज राती कडेन आनी उकडपाचें. सो आज कितलें उठपा तें खबर ना. ते दीस म्हणटा हांव वेडिंगा शुटाक गेलो थंय ते दीस हांवें नाय तें उठोवनूच घालपा लायलें. सो आयज ती कितले खाता ती खबर ना, ती उठत तें मागीर म्हाका उठयतली. आतां हांव जें हांवूय मातशें बेगीन जाता कित्याक ती करूया अरावंड 2 o'clock बी उठयतो म्हाका मागीर. सो तेका लागून सो आतां हांव पयलीं वयता जेवपाक आनी खबर ना जेवपाक कितें तें. आयज चुका वयता जेवपाक आनी तुमकां शिवत दाखयता जेवणां कितें आहा तें. सो आमगे आज जेवपा येयलें थंय आहा माणक्याची चिली, स्क्वीड चिली आहा, रायस आनी हें न्ही लेपां आमट टीक केलो तें लेपरावर. सो आतां मोटोली लेप खंय काय म्हणून एक्चुली हांव तें लेप खायना आमट टीक. आतां तशें करून हांव कोड्यांतूय नुस्तें खायना. सो तेका लागून हांव बिसी कोडी घेवन येयला. सो आतां जेवण गेलें आतां जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो आतां आतां सोमतो येयलो जेवन बीन सोमतो न्हिदपाक कित्याक सकाळ आतां म्हाका सकाळ मागीर बेगीन उठपाक जाय आतां सांगलां तें तुमकां. सो तेका लागून आनी आतां सोमतो वयता न्हिदपाक आनी समजता तुमकां म्हगेलो व्हिडियो लायक जालो आसतो म्हूण. आनी हांव व्हिडियो हिंगा खबर करता. आनी जर जर तुमकां म्हगेलो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, म्हज्या चॅनलाचेर जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय. सो मेळया next video. Till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night.